देवाच्या डोंगरात चढूया, ताच्या मंदिरात जमूया. देवाच्या डोंगरात चढूया, ताच्या मंदिरात जमूया. Sorvesparaco porvo, sordogra porosvorto, sorvesparace mondi, sogne porosus vorte. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. जुंय देव आसा तुवें जिवीत आसा. हें जिवीत बुकेन आसलोल्या 5,000 वयर लोकांक जेजून दिल्ल्या जेवणा वरवीं अणभवलें आनी हे कुणे वरवीं संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावा विरेत जेजू म्हूण तांकां तावें जालें. पाप साहेब फ्रांसिस्कान आयज विश्व शेपाय शेमांचो आनी जाणट्यांचो दीस म्हूण संबोरूंक मागलां आनी विशय दिला, सदांकाल हांव तुमच्या सांगाता आसा. दर मिसा बोलिदाना हांव वरवीं जेजू आमचेशी रावता, आमकां सांगात दिता आनी गोठायेन बोत्ता. होच जेजू आमच्या शेपाय शेमांक आनी जाणट्यांक तांच्या असोगतायेन सोर्गींच्या उंड्याची गोठायेन भरूं आनी ती आमकां देणे म्हूण आमी वळखूं. आमकां तांकां गरज तो मान आनी रेस्पेत आमी दिवं. आयच्या मिसान देवाची कृपा मागुया. मोगाळ भाव भयणांनो, ही सुरवातेची कल्पना आमच्या मनांत धरून आमची शापाय शामाय आमची जाणटी जावन आसान आमची गिरेस्तकाय आयज तांच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया. आमकां सगल्यांक उदार काळीज मोन फावो कर म्हूण बापा कडेन ह्या मिसान कोतकोत्यान मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां फळां बरी जावंक देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत भाग्यो सुदा सकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, काकलूत कर. Krista काकलूत कर, Krista काकलूत कर, काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, काकलूत कर. मोहिमा देवाक उस सोर्गी आनी शांती ताच्या इस्ता संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार कोत्ता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता,
बापाच्या एकल्याच पुताक सोम्या देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आयच्या मिसान 3 पयलें ते साव देवाकार गादिवन आपल्या जिविताची 21 वर्सां सोमरमता जेम्स एंड्रू कार्वालो. जेन्ना हो तरणाटो आपलो 21वो जल्मदीस सोमरमता देवाचो आशिर्वाद बेसावा ताचेर मागुया. 2 ते साव सांत आनाच्या मानांक आमी मिसाची भेट भेटयता. आनी 3 ते साव देवाकार गादिवन जूड आनी सायरस काल्देरा हे आमचे दोगूय भाव आपलो जल्मदीस सोमरमतात. देवान तांकां उपोट आशिर्वादान बेसावांनी भरूंक बरे भलायकेन सांबाळूंक तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. देवा तुजेर पातयतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना. ओदीक आनी ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्यांचेर दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी बालशालिशा थावन कोण एकलो मनीस प्रोत्तम फळांचे उंडे जवाच्यो 20 बाकऱ्यो आनी गोट्यां सयत होरवीं कोणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. एलिजवान म्हणलें, तें लोकांक खावंक दी. पूण ताच्या सेवकान प्रतिपाल केलो, 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटूं दिवं? ताणें आनीक फावट सांगलें, तूं तें लोकांक दी. कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, तीं खातलीं आनी आजून उरतलें. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातोच सर्वेस्परान सांगलोले प्रमाणें आजून उरलें. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. तुजो सोडोल हात उकडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. अनेकदां म्हणुया. तुजो सोदोळ हात उकडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. तुवें रोचलें तें सगलें तुका दिनवासून सर्वेस्परा. तुजे बोग तुजें वंदन करूं. तुजे राजवटीची मोहिमा गाजूं आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब. तुजो सोदोल हात उकडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो ते वेल्यार पोसण दिताय. तुजो सोदोळ हात उकडून वांटाय आनी सगल्या रुचण्यांक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुजो सोदोळ हात उकडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मात्तल्यांक समेस्तांक खरे मनान उलो मात्तात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब. तुजो सोदोल हात उकडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय.
बायगून पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणींनो, हांव सुम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां, तुमच्या आपोण्याक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालतीं जायात, दुलोप आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. ओतम्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यांत तेन्ना एकाच बोरवंशान तुमकां आपयल्यांत. तशेंच एक कूड आनीक एक ओतमो आसा. एक सुमी, एक बावार्थ, एक स्नान, एक देव. सोगल्यां वयर, सोगल्यां भितर आनी सोगल्यां सोबें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतोरें. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Servispo तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जिवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. Moima tuka sumya. जेजू गालिलियाच्या व तिबेरियसाच्या दर्याचे पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपोज ताचे फाटल्यान गेली. कित्याक पिडेवंतां खातीर ताणें केल्ल्यो खुणा तांणी देखलोल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोज आपणाची येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उणें घेवंक जायत. ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें कोत्तलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उणें तांकां पावचे नात. ताच्या शिसा मदल्या एकल्यान आंद्रे शिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? शिजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसलें म्हणटच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिन वाचून बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनी ती दादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून ताचे खावून जातूच जोवाच्या 5 उंड्याचे उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणां लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावापर्यंत वचतो. ती येवन आपणाक बोडान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोड सोडून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista.
मोगाळ भावा भयणांनो, हैदराबादाच्या एका गांवांत खंय भुरग्यांची धांवपाची खंय स्पर्धा आसली आनी हे स्पर्धेन वांटो घेवंक जायतीं भुरगीं खंय हाजीर आसली. आपणाच्या ट्रॅकाचेर वचून खंय उबी रावली आनी अशी खंय जो रेस कंडक्ट कोतालो ताणें म्हणलें, ऑन द मार्क, गेट सेट, रेडी, गो. आनी अशें उदगाल्ल्या उपरांत सगलीं भुरगीं खंय धांवूंक लागलीं. धांवतना खंय एकलें भुरगें शेवटोन ट्रॅकाचेर पडलें आनी हें भुरगें पडलां तें पळोवन दुसरीं जीं धांवतालीं तीं सगलीं खंय थांबलीं आनी एक एकलो खंय फाटीं येवन ह्या भुरग्या जें पडलोलें ताचे भोंवतणी खंय एकठांय जालीं आनी तांचे मदल्या एकल्यान खंय ह्या भुरग्याक धरलें आनी उबारलें आनी सगलीं खंय बरोबर सांगाताक जालसर एंड पॉयंट आसलो थंयसर खंय धांवून गेलीं. हें सगलें पळोवन खंय हाजीर जाल्ल्या लोकांच्या खंय दोळ्यांनी दुकां भरोन आयलीं. कित्याक दुकां आयलीं काय? हीं भुरगीं खंय गिन्यानान उणीं आसलीं. हीं भुरगीं खंय डिफरंटली एबल आसलीं आनी हाका लागून सगलीं बरोबर धांवलीं देखून सवकास खंय लोकांनी ताळयो मारूंक सुरू केल्यो आनी ताळयांचो खंय गोणगोण वाडत गेलो. जे खंय रेस पळोवंक आयलोले तांच्यांनी म्हणलें खंय प्रायज फकत एकल्याच्यान जिखूंक जातालो. पयलो पावून रेस जिखूंक जाताली पूण हीं भुरगीं सगलीं बरोबर धांवून गेलीं, बरोबर रेस तांच्यांनी सोंपयली आनी सगल्यांक तांच्यांनी जो मेळ्ळोलो प्रायज शॅर केलो, सगल्यांक मेळोसो केलो. भाव भयणांनो, आयची वाचपां हेच वाटेन आमचें लक्ष ओडून हाडटात. जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांवें दुसऱ्या कडेन वांटूंक जाय वो दुसऱ्या कडेन हांवें ती वस्त शॅर करपाची गरज. आनी जेन्ना हांव म्हजे लागीं आसली वस्त दुसऱ्यांक दितां, दुसऱ्यांक वांट्टा, तेन्ना हांव म्हजेंच पवित्रपण जोडूंक पावता. इंग्लिजीन अशें म्हणटात, शेरींग इज कॅरींग. आयच्या पयल्या वाचपान जर आमी नदर मारली जाल्यार थंयसर आमकां इलिजाची खबर मेळटा. सुमार 850 वर्सां जेजूच्या जल्मा आदीं आहाब आनी जेजबेल राणी हांणी इस्रायेलाच्या लोकांक बाल प्रवाद्याक बोजूंक आपयलो. हो कुड्डो देव आशिल्लो आनी हाका बोजूंक आपयल्ल्यान हो लोक थंयसर आयलोलो आनी असले परिस्थितीन देव इलिजा प्रवाद्याक विचून काडटा आनी इलिजा प्रवाद्याक विचून काडून ह्या लोकांक जो वायट रस्त्याचेर कुड्ड्या देवांची बोजवण करूंक गेला तांकां परतून आपणा सोरशी येवंक ताका धाडटा. ह्या लोकांक उलो करून ह्या प्रवाद्या वरवीं तांणी जिवीत बदलूंक देव इलिजा प्रवाद्याक धाडटा आनी इलिजा प्रवादी हो आपलो संदेश हे पोरजेक पोरगोट करता आनी पोरगोट करता तेन्ना ताचे वरवीं ताका इलिशा भेटता. इलिजा देव इलिशाक शेतान भेटता आनी शेतान भेटूच पवित्र आत्मो इलिशाचेर देवून येता आनी जेन्ना पवित्र आत्मो इलिशाचेर देवून येता तो कुरपेन भरता आनी जेन्ना इलिजा प्रवाद्याक देव स्वर्गार व्हरता तेन्ना ताचें आंगावलें खंय थंयसरूच पडटा आनी हो इलिशा जेन्ना हे इलिजाचें आंगावलें घालता तेन्ना हो इलिशा जायत्यो मिलाग्री अजापां करूंक पावता. आनी आयचे पयल्या वाचपान आमी इलिशाची
एक खबर आयकल्या. कशे भाशेन इलिशा देवाचेर विस्वास दवरून केदी व्हडली मिलाक करता. आमी पळयता बाल सलिशातावन कोण एकलो इस्रायली आपल्या शेताचे पयलेंच प्रथम फळ घेवन इलिशाशी येता आनी आपणाच्या शेतांतलें हें पयलेंच पिकलोलें फळ काडून इलिशाक तो भेटयता. आनी इलिशा हें ताचें पयलेंच प्रथम फळ घेवन सुमार थंयसर एकठांय जालोल्या जायत्या लोकांची भूक मारता. कशे भाशेन हो इलिशा लोकांची भूक मारता काय? हें प्रथम फळ हाडलेलें ह्या मनशाचें फळ आपणाच्या हातान घेता. सुमार 20 भाकरी थंयसर आसतल्यो. ह्यो 20 भाकरी घेता आनी ह्यो 20 भाकरी मोडून 100 लोकांची तो भूक मारता. ही जावन आसा देवाचीच मिलाक कशी. हो इलिशा देवा वरवीं ही मिलाक करून थंयसर दाखयता. आनी थंयसर हो इलिशाचे जायते सेवकूय आसतले. हे सेवक इलिशाचे ताका अशें म्हणटात, फकत 20 भाकरी आमचे लागीं आसा आनी ह्या 20 भाकरी वरवीं आमी इतल्या सोबत 100 लोकांची भूक मारूंक आमच्यान जातली काय? हे जे लोक थंयसर एकठांय जालोले इलिशाचे सेवक ताचेर दुबावतात आनी ताचेर दुबावतात खरें, पूण इलिशा देवाचेर पातयेवन ही व्हडल्यांतली व्हडली मिला करता आनी सोबार जाणांची भूक मारता. बाबा भुरग्यांनो, आयच्या पयल्या वाचपांतलो संदेश तुका आनी म्हाका, जेन्ना तूं आनी हांव इलिशा भाशेन देवाच्या उतराचेर आनी ताचे पदवेचेर पातयेता, तितले फावटी आमच्याय जिवितान ल्हान व्हड मिलाग्री आनी अजापां घडून येतली. फकत सासवाच्या बिया येदो तुका आनी म्हाका भावार्थ आसचो गरज. आमच्या जिवितान आमी देवाचेर ताच्या उतराचेर पातयेवन रावपाची आयज गरज. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता भाग्यवन पावलू थंयसर आमकां एक खेरीत म्हत्वाचो संदेश दिता. तो म्हणटा, देवान आमकां सगल्यांक एकचार घोडपी आनी एकचार बांदपी जावंक आपोवणें केलां. आनी कशे भाशेन आमी हो एकचार घोडपी आनी बांदपी जातले काय? हो एकचार भाव भयणांनो, आमी पयले सुवातेर देवा सोबें आमचो एकचार अदीक तीर आनी घोट करपाची गरज. जेन्ना तुजो आनी म्हजो संबंद देवा कडेन तीर आनी घोट आसता, देवाची बेसावां आमच्या जिवितान आमी अनुभवूंक पावता. तशेंच दुसरे सुवातेर हो एकचार आमच्या कुटुंबा सोबें दिसून येवपाची गरज. जेन्ना कुटुंब एकचारान मोगान भोंवता तेन्ना जायतें बरेंपण कुटुंबान आमी अनुभवूंक पावता. आनी तिसरे सुवातेर हो एकचार हें एकपण आमच्या समुदायांत दिसून येवपाची गरज. जेन्ना समुदायांत आमी जियेता, भाव भयणां मोगान जियेतात, एकामेकाच्या हुस्क्यान ती जियेतात, पयल्या क्रिस्तांवां भाशेन दुसऱ्यांच्या आदाराक गरजाक पावतात, तेन्ना जायतें बरेंपण तांच्या कुटुंबान समुदायांत येयलोलें आमकां दिश्टी पडटा. आनी भाग्यवन पावलू होच उलो आमकां करता. हो जर एकचार आमी बांदूंक सोदता जाल्यार भाग्यवन पावलू आमकां म्हणटा, आमचे मदें सोंसणीकाय आसपाची गरज. आमी दुलोब खालती मनशां जावपाची गरज. आनी जेन्ना खालती दुलोब सोंसणीकायेची एकामेकाक मोगान सोंसतलीं भाव भयणां आमी जाता, तेन्ना अदीक एकचार आमचे मदेकात दिसून येता. हो एकचार आमच्या जिवितान कशे भाशेन आमी वाडोवंक जाता काय? कशे भाशेन आमी एकचाराची
एकचाराची मनशां जावंक जाता काय? देवाच्या आत्म्याच्या उजवाडान वाडटेली शांतीन जियेतली आमी जावंक गरज. भाव भयणांनो, दर मिसाचे बेटेन जेजू आपल्या जेवणा वरवीं आमकां पोसता. हें जेजूचें जेवण आमकां करपाक गोठाय आशिर्वाद फावो करता. आनी जेन्ना जेजूच्या जेवणान भावपणान एकचारांत आमी वांटो घेता, एक समुदाय कशी जेन्ना जेजूच्या जेवणांत आमी वांटो घेता, तेन्ना आमचे मदेकांत हो एकचार दिसून येता. आमी सगलीं क्रिस्तांवां बावतिस्मा दिसा जेजून बावतिस्मा वरवीं जेजून आमकां वेंचून काडल्यान आनी आमकां सगल्यांक आपणाची आपणायलोली भुरगीं केल्यान. तर दुसऱ्या वाचपांतलो संदेश तुका आनी म्हाका जो एकचार आमचे मदेकांत आसा तो सदांच सांबाळून दवरुया. आमचो एकचार देवा सोवें, आमचो एकचार आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सोवें आनी आमचो एकचार आमचे समुदायान सदांच गोट सांबाळुया. आनी हो एकचार गोट सांबाळूंक एका काळजा मनाची आमी सगलीं जावंक जेजूचें जेवण आमकां करपाक गोठाय फावो करता. आजच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू 5,000 लोकांची भूक मारता. भाव भयणांनो, शुभ वर्तमान सुरवातेक आमी आयकलां लोकांची उरपूंच जेजू भोंवतणी आसली. कित्याक ह्या लोकांक पळयल्लें जेजू जायतीं बरेपणां करतालो. जेजूचें उतर आयकूंक ताचे कडल्यान बरेपण अणभवूंक हजारांनी लोक जेजू फाटल्यान वेतालो. आनी जेजू जेन्ना हे लोकांक पळयता, जेजूक ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. जायते दीस जाले घोडये ती जेजूचो पाटलाव करीत आसली आनी उपाशी घोडये ती आसली. आनी ह्या लोकांक पळोवन जेजू चुरचुरता आनी सगल्यांक बसूंक लायता. बसूंक लायल्या उपरांत आपल्या शिसांक तो प्रस्न करता, तुमचे लागीं कितें आसा? तुमीच तांकां कितेंय खावूंक दियात. आनी भाव भयणांनो, असलें आसतना आमी पळयता ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत असो जेजू फिलिपाक प्रस्न करता. ताची परिक्षा करूंक ताणें म्हळें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें जेजू बेस बरें जाणा आसतलो. आनी भाव भयणांनो, थंयसर आमी पळयता जायतो लोक आसलो, हजारांनी लोक दुबावा विरेत कोणा कडेन ना कोणा कडेन आपणाचे टिफीन वो आपणाच्यो खावपाच्यो वस्तू घोडे आसतल्यो. थोडे घोडी सेल्फीश जाले आसतली, हें जेवण हांवें म्हाका हाडलां, म्हजी भूक हांव ह्या जेवणा वरवीं मारतलो असलें धोरण घेवन घोडे थोडी आपणा कडेन आसतलें आपणा कडेनच दवरून थंयसर बसली आसतली. पूण आमी पळयता ह्या लोकां मदेकांत एक सुपुल्लो भुरगो आसतलो आनी हो सुपुल्ल्या भुरग्याचें उदार काळीज मन आमी पळयता. ह्या भुरग्या कडेन 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्यो. आनी हो सुपुल्लो भुरगो आपणा कडेन कितें आसा तें आपणाचें चिंतीनासतना उदारपणान शिसा कडेन दिता आनी शीस व्हरून ते जेजू कडेन दितात. आनी 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन आमी पळयता जेजू 5,000 लोकांची भूक मारता. भाव भयणांनो, जर तर ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यान हें जेवण आपणाकूच दवरलेलें जाल्यार जेजू ही मिला करूंक पावचो नासलो. पूण ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचें उदार काळीज मन आमकां दिसून येता. जेन्ना तूं आनी हांव उदार जाता तेन्ना देव आमचे लागीं आसल्यो वस्तू घेवन तांचेर आशिर्वाद घालून त्यो सोबार जाणांक वाडटा. फकत आमचें उदारपण आमी जेजूक दाखोवपाची गरज. आनी आमी जेन्ना आमचे कडेन आसतलें जेजूक आमी भेटयता
तेन्ना जेजू तांचेर आशिर्वाद घालून ते दोबरात करता आनी सगल्यांक पावयता म्हूण आयचे शिव वर्तमान आमकां खात्री दिता. भाव भयणानो, आमी पळयता हो बाल सलिशांतलो एक इस्रायली आयलो आनी आपलें पयलें प्रथम फळ काडून ताणें इलिशा प्रवाद्याक दिलें आनी इलिशा प्रवाद्यान ताच्या पोरसांतलें पयलें प्रथम फळ घेतलें आनी कितें व्हडली मिला केली. 20 भाकऱ्यांनी 100 लोकांची ताणें भूक मारली. आयज जेजून हे 5 उंडे 2 मास्यो घेवन 5,000 लोकांची भूक मारली. उदारपण आमच्या जिवितान जेन्ना आमी दाखयता तेन्ना जायत्या जाणांक आमचे वरवीं बरेपण फावो जाता. जेन्ना कोविड-19 महामारी पिडा सुरू जाली तेन्ना जायते बऱ्या मनाचे मनीस उपरासले. जायत्या जाणांनी आपणा कडेन घडटा ते भाशेन गरिबांक आदार सहकार फावो केलो. जायत्या जाणांनी आवट ऑफ वे वचून जी भाव भयणां आपलो गांवांक सोलून वेताली तेन्ना जायत्या जाणांनी भायर सरून घडटा ते भाशेन तांकां जेवणा खाणाचो वो दुसरो आपलो आदार फावो केलो. आपले उदार काळीज मोन तांच्यांनी तांचे सुरशी दाखयले. जेजू उदार काळजा मनाचो. जेजूचें काळीज मोन सदांच उदार. भाग्यवन पावलो म्हणटा, जो आस्त्या मुखामळान दिता ताचो देव ओदीक मोग करता. ह्या सोपुल्ल्या भुरग्यान हास्त्या मुखामळान आपणा कडेन आसतलें तितलें जेजूक दिलें आनी ताचें कोडणें घेवन जेजून तांचेर आशिर्वाद घालून सोबार लोकांची भूक मारली. आयज जेजूचो संदेश तुका आनी म्हाका आमचे लागीं घडटा ते भाशेन हास्त्या मुखामळान आमी आमच्या गरजेवंत भाव भयणांक दिवंक वावरुया. आनी जेन्ना हांव हास्त्या मुखामळान दिता तेन्ना देव आमचो मोग करता. जेन्ना हास्त्या मुखामळान हांव दिता तेन्ना देव हांव दिता ते वस्तूचेर आशिर्वाद घालता आनी सोबार जाणांक तो पावता. आयज भाग्यवन पावलूय आमकां एकचार बांदपी भाव भयणां जावंक आपयतात. जावं आमच्या कुटुंबान, जावं आमचे समुदायान, जावं देवा सोवें एकचार बांदतली आनी होच एकचार सांबाळून दवरतली भाव भयणां आमकां सगल्यांक कर म्हूण बापाची मोजत मागुया. होच जेजू कांय वेळान ह्या आल्ताराचेर येतलो आनी आपल्या मांसा वरवीं आमची भूक तो मारतलो. ह्या जेजूक आमच्या जिवितान शेवुया आनी आमी काळजा मनान उदार जावुया. उबे रावुया. आमचो भावार्थ देवाचेर तीर आनी गोट करून बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, स्वर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत संभवलो, अकवार मरेताय जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलोन ताका निकी पिलो. तो मेले मदें देवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात सोडलो. स्वर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तान जिव्या मेल्यांची मोसमी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोले पवित्र सोबे, भक्ताचो एकदार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो, आमची मागणी भावार्थान बापा मुखार दवरुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी देवा उतराचे आनी उंड्याचे मोडणे वरवीं भावार्थ्यांक बोव करून शेपाय शेमांक आनी जाणट्यांक तांच्या अस्कोतायेच्या वेळार कुडी आत्म्याचो चोरो तांकां दिल्यार पुरो म्हूण
देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारबार चलयतल्यांनी बारीकसाणेन पोरचेच्यो मुळाव्यो आनी म्हत्वाच्यो गरजो कितें त्यो वळखूंक आनी खेरीत भाशेन शेपाय शेमायच्यो आनी जाणट्यांच्यो गरजो वळखून सगल्यांक गरज तो आदार पावतो केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी मिसा बलिदानाचे कुरपेन आनी गोठायेन समाजाच्या बरेपणा पासत वावरून आधुनीक प्रवादी जावंक आनी आमच्या शेपाय शेमायक आनी जाणट्यांक तांचो दीस आयज समोर उमून तांच्या जिवितांत नवी उमेद भितर सरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतो लोक संकश्टाक सांपडला. ही पिडा बेगीनच नोपयत जावंक पिडेवंतांक भलायकी मेळूंक तांचो सांबाळ करतल्यांक बळ मेळूंक आनी मेलोल्यांक सासणाची सवस्काय दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आयच्या दिसा जोंदे सुमरमतल्या जेम्स एंड्रो कार्वालो आनी जूड आनी सायरस काल्देराक जेजूच्या आदीन करुया. बरे भलायकेन तांकां बरो सगळीं तांची स्वप्नां येवजणे शार्ती पावोंक सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागता. सगळी आमची मागणी आयकून घे आनी शार्ती पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोदें रानांतल्या झाडां मोदें घोडींतल्या दादू मोदें ईश्वराक सोडलें तेणें जेजूच्या काळजा सोवे बेडोयता काळीज मोचें. जेजूच्या काळजा सोवे बेडोयता काळीज मोचें. म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें आसा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्के पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वोपतांव. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कोर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 darbarazo sorbes por tu, sorgani sosar bola tuja wojbowan, o sorgi tuka soy soy, sorbes poracie nawi, jedata soy, o sorgi tuka soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराचे हे रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso got por gotuya. Sumia Jesu amio dokata, Ani kalsitle pieta. Titli pauki tu voivovan Jesur. Ami tuje moron porgota. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेसूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दोरेका भावा भयणाची उदी करून आयच्या दिसा जल्दे समरमतल्या जेम्स एंड्रू कार्वालो आनी जूड आनी सायरस काल्देरा ह्या आमच्या भावांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जोसे,
भाग्यवान धर्मदूता, भाग्यवान जोसेवाज, भाग्यवान फ्रांसीस शावियर, भाग्यवंत आना आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. भाव भयणानो, जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटाना आमकां उदार काळीज मन फावो कर म्हूण बापाची कृपा आनी मजत मागून बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली, हे शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu mauja kirkon mo soot mo Munchang zalian do jivitu zitli Dorito jin kalis mo wantole Maka dosot sorun mo suraka Dorito jin kalis mo wantole Maka dosot sorun mo suraka
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरा वर्त्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा तुमचे आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान तुमकां सांबाळूं. तुमचेर आपले मोगामोल फाको सोतोस आनी शांती तुमकां दिवं. देवा तुमचे आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान तुमकां सांबाळूं. तुमचेर आपले मोगामोल फाको सोतोस आनी शांती